मोयता आगशे शेतात घातक रसायनाविशीं औपचारीक कागाळ दाखल करपा खातीर थळावे शेतकार मुखार आयले। कांय रसायनाचो शेतकारांचेर परिणाम जाल्ल्यान शेतकारांनी हुस्को उक्तायला। अंदू शेती करप ना, शेतकारांक प्रश्न पडला। शेतांत व्हांवपी रसायनाचो शेतकी संसाधनाचेर तशेंच भलायकेक म्हत्वाचो धोको निर्माण करतात। खास करून उदक दूषित जावप, कामगार आनी रहिवाशांक भलायकेचो धोको, नुस्तें आनी हेर जनावरांचेर जावपी हानिकारक परिणाम तांणी उक्ताडार हाडले। शेतकी मळार घातक रसायनांची योग्य आनी सुरक्षीत विल्हेवाट लावपा खातीर ह्या प्रकरणाची चवकशी करून योग्य ती कारवाय करची अशी मागणी तांणी प्राथमीक भलायकी केंद्रा कडेन केल्या। हो कॅटल पास म्हणून उलयले तेणे आनी हो कॅटल पास देखून जावन दिना आनी ते आमकां गोरवां करून सोडली। आयज कॅटल पासूय ना आनी काय ना। कॉन्सर्न पळय तेणी कितें केलां, आमचें कॉन्सर्न घेवंकूच ना लोकलांचें। तेणे आपले जाय तशें केलां आनी आयज आमचो लोक कितलो मेलो थिंगा, कितलो लोक मेलो। केन्ना आतां आमकां ते सायडी क्रॉस करून वचोंक मेळना। सगळे ही आख्खी चड इशू आमकां ह्या कुडक्याक आय हांगा सामकी स्टिकींग आशिल्ली। हे आतां 28 मेयाचे आमकां कळलें सकाळीं 10 अशें। वयत्यार सावन कोण आमचो सायमन जुलेटाचो भाऊ पंच तेणी सांगलें आमकां अशें अशें जालां, सरपंच अशें अशें उदक चड कांय येता, तेंक मातशें येवन चोवचें म्हणून। ते उपरांत हांव काडलें, रोखडेंच गेलें तलाटी गेलें, आमचो दामो तलाटी गेलें, पंच आमची जुलेट येयलें आनी सेक्रेटरी येयली, लुईस येयलो। आमी सगळीं काडलीं आनी रोखडींच गेलीं। थिंगसान गेली मालवार हायवे रोडार गेली, थिंगसान आमी वयत्यार गेली। वयत्यार पळयत जाल्यार तशेंच उदक चड कांय येयलें। मागीर काडलें आमी पिलार गेली, पिलारूय थिंगा चड उदक कांय मेवलें आमकां। मागीर विरेश बोरकार येयलो आनी तेणें सगळीं चॅक केलें आनीक हें आमची रिपोर्ट हेका हेल्थाक कंप्लेन केलें। हेल्थाक पोल्युशन आनीक पुलीस स्टेशनार 3 कंप्लेन केली आनीक सेंड केली आमची कांय आनी तेणें आमकां डेट 4 तारीख दिली। 4 तारीख आमी इतले दीस रावले। ते म्हणल्यार आयज आमचे सगळे रिपोर्टर येयले, हे आमचे हेल्थाचे येयले, पोल्युशनाचे येयले आनी आमी सरपंच सेक्रेटरी आनी सगळे आमचे पंच मेंबर्स आनी सगळे आमचे वाड्या वयले सगळे आमी बराबर सगळे वचोन आमी चॅक केले। पळयत जाल्यार पिलर मातशें उदक आमकां क्लियर मेवलें। आनीक आतां आमी वालंका बाराकोड्यान हिंगा रावल्या, पळयत जाल्यार हिंगा उदक चड मेळलेलें आहा, मेय आहा चड। आनी तशेंच आतां आमचे जेम्साचे नुस्त्याचे पोंड आसले व्हडले, थिंगा सगळीं नुस्तें व्हडलीं व्हडलीं चणकां कावंदरां ते सगळें नुस्तें मेळलेलें आहा। आनी तशेंच पाद्रीबाटानूय अशेंच जालेलें आहा। आनी आमी जायते ट्राय केली आनी जायते आमी ओगी बसोंक नाय, पंचायत सेक्रेटरी पंच मेंबर आमी कोण ओगी बसोंक नाय। आमकां जाता तितलें आमी उपाय केले आनी आयज आमी सगळीं बराबर आहाय आनी आमी आतां शेतकारांक जर दिलेलें आतां शेत रोवपाचें आहा आमचें। आमचो जो सोर्स पॉयंट आहा तेजेर आमी गेल्ले नेक्स्ट टू पिलार, हिंगा एक सॅम्पल आमी कलेक्ट केला। नेक्स्ट आमी सॅम्पल केला मोयता हायवे सायड। 3rd सॅम्पल आमी कलेक्ट केला हिंगा आमी ना हे आमचे हांगाच आहे नेक्स्ट टू आमचो कोस्टल ब्रिटोस पॅलस। आनी एक सॅम्पल आमी करपाचें आहा कलेक्ट नेक्स्ट टू पाद्रीबाट। सो हे आख्खे आमी कोर्डन करपाचें आहा टू मेक शुअर दॅट what is the exact reason for this। कित्याक हे एक्चुअली पयली पावट जालेलें आहा आनी कितें आहा आनी एक इंस्ट्रक्शन एमएलएन म्हाका दिलेलें की बाबा रातचे बेश्टो वच आनी एक वॉल्त मार रातचे आनी पळोवपाक जाय की बाबा हिंगा कोण स्वेज टँकर सोडटा काय ना ते। बिकॉज जे भाशेन आमकां दिसून येता की हे स्वेज फावल स्मेल येता ते हेजेर गोमान येता की इट इज अ मॅन मेड डिजास्टर। हे नॅचरल ऑकरिंग फिनॉमिनन न्हू, इट इज अ मॅन मेड डिजास्टर आनी हेजेर आमी कारवाय करतले। लोकांची आमकां कंप्लेन म्हणजे चड वास येता, सांज जाल म्हणसर मस्किटो चड जाले आनी सगळीं भायर सरता घरां सगळे लोकां वाट म्हणटाय सगळीं म्हणटाय वास येता देखून सामकी चड आगशील बोबाव जालो आहा। उदक चड पुसला, पिलार गेल्या तशें जाला, पाद्रीबाटां तशें जाला, वयत्यार गेल्या तशें जाला आनी शेतकार सामकी भिलेले। आमची शेतां सगळीं भाताची शेतां आनी ती आमची शेतां रोवपा मेवनाय म्हणून लोक भिलोलो आहा। आतां आमकां मातशें कळोवंक जाय आमची कशी शेत रोवपा जातलें काय जावचें ना तें आमकां मातसो आमकां रिपोर्ट जाता तितली बेगीन तुमी दिवचो। शेतकाऱ्यांनी आमकां सांगलें कंप्लेन दिले तेजेर नोटीस केलें आपल्या शेतांनी सगळें कांय उदक भरला म्हणून आनी सारको वास मारता। सो तें पळोवन आमी पळोवपाक गेले आमचें उदक खुंयसान येता पळय तें। सो आमी पिलार डिटेक्ट केलें की थिंगासान तें नाल्लांतल्यान उदक सारकें आख्खें कांय रॅप तें फ्लो जाता। तेंच उदक आमच्या शेतांनी भरलें सारकी ऑयल कशी वयल्यान बेस
आनी तो लायक फार्मर्स आमचे कितें म्हणटा आमी आतां शेतां कशी रोयतली आमच्यांनी इज इट सेफ टू गेट डावन इन द फिल्ड्स आमकां एलर्जी जायत वो कितें इन्फेक्शन जायत म्हणून आनी ती बेली आनी आमच्यांनी हे पावटी शेत आमकां रोवंक मेवतलें रोवंक मेवचें ना ते तेंचो कन्सर्न आहलो तेका लागून आमी आनीक टायम काडूंक ना तेच ज्या दिसा आमकां चॅक करपाक आमी पळय गेली सेम डे आमी कंप्लेन केलें हेल्थ डिपार्टमेंटाक पोल्युशन डिपार्टमेंट एंड पुलीस स्टेशनाक आनी तेंच्यांनी मागीर आमकां एक जॉयंट इन्स्पेक्शनाक डेट दिली दॅट इज टुडे 4th आनी ते येयले सेम टायम सारके टायमार आमकां जो टायम दिलो ना त्या टायमार ते येयले आनी आमी इन्स्पेक्शन कंडक्ट केलें सगळ्यांक आनी आमी वी वील बी वेटिंग फॉर द रिपोर्ट्स नाव आमी ऑलरेडी पयले आमचे पंच मेंबरान तेणें पयलो इश्यू काडलेलो तेणें ऑलरेडी हायलायट केलें आनी आमी ऑलरेडी इन्स्पेक्शन केलेलें आमचो मातसो डिले जालो ते येवपाक सो हिंगा हो पॉयंटूच ना ब्लेम करपाक आमी न्हिदोंक नासले आमी जागे आहा आमी ऑलरेडी इश्यू काडले सो ते आयज येयले आज तेणी वॉटर टेस्टिंग केलां आतां थिंगा थोडे कोण कितें म्हणटा तें उदक सिवेजीचें न्हू म्हणटा तें म्हणटा कितें हांव नको नोंदणी कुसोन तितून नुस्तें मरोन कितें जालां हांव नको म्हाका खबर ना कितें आतां पळोवया उदक गेलां टेस्टिंग आतां तें इन्स्पेक्शन केलां पळोवया कितें रिजल्ट येता तो आमी रिजल्टाक रावतले. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.